This is the house of Mr. Agnello Pinheiro, who is to be ordained the Bishop of Sindhurg. Today, I glorify the Lord for the beautiful gift of a new bishop He has given to the church in a very special way to the church of Sindhurg. I glorify the Lord for the gift of Father Agnello Pinheiro, now Bishop Agnello Pinheiro, who has been a student of the Patriarchal Seminary of Rashol and who was a part of the staff, being a professor and formator in this seminary. He has contributed a lot towards this seminary. So on behalf of the community of the Patriarchal Seminary of Rashol, I wish you, dear Bishop Agnello Pinheiro, God's abundant blessings. Your motto, Thy will be done, is a very, very important motto that will guide your life as a bishop. May God bless you. We trust that you are going to be a very, very holy bishop, not only to the people of Sindhurg, but to the people of God all over the world. God bless you. One, two, three. मॉन्सिन्योर आग्नेलो पिनेरो आमचे द्रामापूरचे फिरगोजेन 2022-2023 वर्सा पारोकल ॲडमिनिस्ट्रेटर कसो हांगासर आयलो. द्रामापूरचे फिरगोजकारांक जायतीं ताणें अदीक करून युथा सवें एसोसिएशन आसात तांचे सवें खूब मोग दाखयलो. कोरो गवडी कसो आमचे फिरगोजेन तो वावुरलो. सगळीं बरेपणां आमचे बराबर ताणें शिपडायलीं. सगल्यांक एक कशें, कोणाक डिफरेंशिएट करनासतना सगल्यांक एक कशीं ताणें आपणायलीं आनी होच मोग ताणें सगल्या द्रामापूरच्या फिरगोजकारांक ताणें शिपडायलो. ह्या ताच्या नोम्यारपणाक आमी तयारी करतना आमी ताका बरें येस आवडेता. पयले सुवातेर देवाच्या आशिर्वादान भरलेलो बरो गवडी हे सिंधुदुर्ग डायसिजनाच्या संस्थेक पवित्र सभेक तो फावो जाला. होच मोग आमचे द्रामापूरचे फिरगोजेन ताणें दाखयल्लो. तो अदीक आनी अदीक नेटान ताणें सिंधुदुर्गचे पवित्र सभेक दाखोवंक आमी ताका आवडेता. देवाची कृपा बरी भलायकी ताका मागता आनी हेच परी देवाच्या मोड्यांत बरो वावर करूंक आमी ताका आवडेता. देव बरें करूं. One, two, three. Monsenhor Agnello Pinheiro, जाका सिंधुदुर्ग डिओसेसीचो बिस्प कसो नोमियाल्ला आनी ताचे फाल्यांच्या दिसा कॉन्सक्रेशन सेरेमनी आसा हे नदरेन
ताचे विशीं हांव 2 उतरां सांगूंक सोदतां. फादर आग्नेल पिनेरो 2022 ते 2023 ह्या गौडीक वर्सांत द्रामापूरची फिरगोजेन पारोकियल एडमिनिस्ट्रेटर कसो आसलो आनी गौडीक काम ताणें बरे भाशेन केलें ते लोक खरेपणी मानून घेतात आनी एक बरो जेजूचो सारकेलो एक बरो गौडी म्हूण ताका वळखतात. हे नदरेन आयच्या दिसा जेन्ना आमी ताका करीत भाशेन बरो हे सांगले येता अदीक करून फाल्यांच्या दिसा 16 तारीख ह्या म्हयन्याची सिंधुदूर्ग दियोसेजीन तो बिस्प साहेब कसो ताका मागतले तेन्ना एक बरो गौडी कसो तो थंयसर वावरूंक बरी भलायकी ताका आमी मागता. देवाचे आदारान आनी कृपेन हें गौडीक काम तो बरेच भावार्थान मोगान करतलो हातूंत दुबावूच ना, कारण तो एक बरो गौडी कसो हे आमचे फिरगोजेन 1 वर्स पासून वावुरलो आनी ह्याच खातीर लोक फाल्यांच्या दिसा व्हडे संख्येन सुमार 90 आमचो लोक 2 बासी आनी 1 मिनी बस ताच्या संस्कारनीक वेची आसात. ताचे ताका बरें मागचे पासत बरे आवडे ताचे मुखार दवरचे पासत आनी जेजूचो आदार ताका मागचे पासत. तर हांव आमच्या नवी आलेल्या मॉन्सिन्योर आग्नेल पिनेरो हाका बरें आवडयतां बरें मागतां आनी सिंधुदूर्ग दियोसेसीचो एक बरो भावार्थाचो मोगाचो जेजूच्या पावलां घालून वावरपी बरो गौडी कसो तो जावंक मागता. देवान तुजेर आशिर्वाद घालूं आनी तुका साबार बेसांवांनी बरो म्हूण मागता आनी बरो येस तुका आवडयता. आमचो भोवमानेस्त बिशप एलेक्ट मॉन्सिन्योर आग्नेलो पिनेरा हाची खबर आयकून आमकां एकदम संतोश आनी खुशालकाय भोगली. मॉन्सिन्योर आग्नेल पिनेरा हाका हांव भुरगेपणांत साकून वळखता. आमी शिनारींत रायतोडच्या शिकतना तो एक ऑल्टर सर्वस कसो आसता थंयसर ल्हान आसतना येतालो मिसांची तयार करून आनी ह्या भाशेन आनीक ताजे उपरांत तो शिमनारींत गेलो तेज्या मुळे आमी पाद्री जाले आनीक एक बरो गुणांचो पाद्री जालो. आनीक ताच्या उपरांत ताका उदीक म्हाका ताची आवड जाली ताचें प्रवचनां प्रिचींग. अ व्हेरी वंडरफूल प्रिचर हुशार पुरगुटणार आमचो भाग्योन हातून जसो हुशार पुरगुटणार आसलो त्या भाशेन ताचें प्रवचनां ताचें मीस करप आनी ताचीं उतरां ताची स्टोरीज पळय घालता लोकांच्या काळजाक सदांच लागतात त्या भाशेन आनी जायतो लोक ताका ताचें वंदन करताले ताच्या प्रवचनाक. आतां हांव जायत्या फिरगोजांनी भोंवलां आनी दुसरे पाद्री ताका सगळे कडेन ताका प्रिचिंगाक वी टू गीव इम्पॉर्टन्स टू हीम ते आपयतलेच आनी लोक सुद्दां एक फावट आयलो खंयच्या गांवांत फादर आग्नेल केन्ना येतलो पूण ताका हाड आमकां नवेनाक फेस्ताक हाड हें लोकांचे दिसान आमकां येतालें सजेशनां. म्हणूच आमच्या गोंयांत जायते कडेन मॉन्सिन्योर आग्नेल पिनेरो ताका सदांच एक नांव आसा ते तो हुशार पुरगुटणार आनी त्याच बरोबर आमी ताका वळखता त्या भाशेन तो एक बरो गुणादीक भुरगो स्पिरिच्युअल पर्सन. ताका हांव जायते फावटी पळयतालो हांगा केन्ना मिसाक येतालो तो आमच्या रायतूरचे फिरगोजेन हांव लेडी ऑफ इस्कूल राशोल मिसा आदी मागणें करप मीस जाल्या उपरांत ब्लेसड सॅक्रामेंटा फुड्यान वचप आनी थोडोसो वेळ सारप दीस स्पिरिच्युअलिटी न्हू. आनी तो मीस करतना सुद्दां ताका प्रवचन करतना ही स्पिरिच्युअलिटी तेगेली स्पिरिच्युअलिटी इज टू रेडिएट यू कॅन फील दॅट. आनीक जायते फावटी हांव केन्ना शिनारीक गेल्लो येतालो तो थिंगसर प्रोफेसर केन्ना हांगासर येतालो तेन्ना ताका हांव म्हणटालो की ताका स्वभावाक पळोवन ताच्या गुण्याक पळोवन ताची हुशारकाय पळोवन आनी तूं केन्ना विसरून जातालो ताका
मोर देन ताका प्रोफेसर आसलो तो पूण ताका म्हाका दिसतालें ताका आनीक जुट्टी वयर फावो कित्याक ताच्या सगळ्याक स्वभाव हुशारकाय गुणांक पळोवन बिशप केन्ना ना इज सो हांबल लायक नो पूण देवाच्या निर्पणा प्रमाणे बिशप जालो आनी सिंधुदुर्ग ह्या डायसिसीन ताका तेची नोमियार ताका केल्लो आसा ताका आमी एकदम बरो एक सांबाळटा दुबावरेत आमच्या गोंयांत लोकांक तो मिस जातलो आमकांय मिस जातलो पण देवाची येवजण थंयसर ताणें हीच ताचे गूण हुशारकाय आनी ताचो स्वभाव घेवन ही स्पिरिच्युअल नेचर हें घेवन थंयसर तो जायतें बरें करतलो आनी लोकांक वयर काडटलो स्पिरिच्युअली ही म्हाका खात्री आसा आनी आमचो भोव मनीस आमचो मोगाळ मॉन्सिन्योर आग्नेल पिनेरा हाका बरो येस हांव घेता आनी ताचो एपिस्कोपल ऑर्डिनेशन 16वेर हांवूय घेतलो आमचो लोकूय हांगासरलो गांवचोय घेतलो जायते जाण सो ताका सदांच ताच्या याज्ञिकी मिनिस्ट्री ताका देवान सदांच सांबाळचो राखचो बरे भशेन ताका कुरपा दिवची आनी बरो ताचो वाव जावंक खंयचे हांव सगळ्यांक देव बरें करूं. With a heart filled with gratitude, I thank the Almighty, the Holy Trinity, for such a gift in our family. The appointment of Father Agnel Pinero, our youngest brother, as the Bishop of Sindhudurg. What's your name, madam? My name is Amelia Rodriguez. You are related to father as well? I'm the elder sister of Father Agnel Pinero. So how many brothers and sisters in the family? We are all together 9 of us. I'm the eldest. Second one is Antonetta Fernandez. Then Piedad Fernandez. After that is Father Richard Pinero. After that is Severina Miranda. Then Santana Culasso. Francis, my brother Francis Pinero. Melito Pinero. And the youngest is Father Agnel Pinero. I am Father Agnel's second brother, Francis Pinero. I also am very happy that Agnel, my younger brother, got this opportunity to become a bishop. We thank Almighty for all this. Thank you.